सर्वेस्पराचे मंदिर सगळ्या परस वते देवाच्या दोंगरार सोडूया ताच्या मंदिरात सोमुया देवाच्या दोंगरार सोडूया ताच्या मंदिरात सोमुया हिशोब नासलोल्यो पोरसा सगळी राष्ट्रांतूय सोमतात एकाच ताळ्यान मोर्ग उठून आनंद बोरीती म्हणटात देवाच्या दोंगरार सोडूया ताच्या मंदिरान सोमुया देवाच्या दोंगरार सोडूया ताच्या मंदिरान सोमुया मास्क मातसो घालचो मास्क मातशें घालात बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमीन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आयच्या मिसांत आमी मागुया सेलेस्तिना आतां सोंपल्यार आयज 2 वर्सां भरता तेजे पासत ह्या मिसांत आमी मागुया तशेंच मागुया मार्कुस आल्मिरा सोंपल्यार आयज 1 म्हयनो भरता ताचे पासत आनी ताच्या गोराब्या पासत आमी मागुया तशेंच मागुया आयज वाडदीस म्हणटा रोजा पियेदाद दिमेलो आनी जोकिना कोस्ता आमचे गोरसो हे मिसांतल्यान आमी बाबाक उबारुया आनी फावो ते पोरी वांटो घेवचे पासत आमच्या पातकांची दूख धरून म्हणुया हांव पातकी सोर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनू म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उंचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोबडो अपराध हे पासत बागीवन सुदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर्व पदवीदार दीव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमीन प्रार्थुया काकुत्सारा देवा सेलेस्तिना आनी मार्कुस तुज्या पुतांदवांक पातकाच्या सोर्व बांदपासांतलो सुटोय ह्या संवसारांत जीव सारकी जावंक तुवें तांकां फावो केलाय तर आतां सगळ्या तुज्या भागिवतां बराबर पुनर्जीवनपणाच्या वैभवांतूय जीव सारको जावंक तांकां आपय हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजबोड चलयता सासणाच्या सासणांक आमीन बसुया जबाच्या पुस्तका वेलें वाचप जबान सवेस्पराक जाप दिली तो हो तूं सोर पदवीदार म्हूण हांव जाणो तुजें येवजिताय तितलें तूं करूंक शकताय म्हजें पलक्या उतरांनी तुजी येवजणाचेर हांवें कालोक घालो म्हज्या पलक्या उतरांनी तुजी म्हाका समजना तिसलें वस्तू हांव उलयलो आनी म्हजें कुवती आनी गिन्याना भायर आसलोलें विचित्र वस्तूच्यो ताव घेवंक हांव वावुरलो आदी आयकुनूच हांव तुका वळखता पूण आतां म्हजेंच धाडलोलें
धाडलोलें हांवें तुका पळयलो देखून हांवें म्हणलोलें तें चोर फाटीं घेता आनी दुलेन बसून आनी गोबर घेवन दूख धरून प्राचीत करता आनी सोयस्परान जबाच्या नव्या बेसाचेर आदल्या परस अदीक आशिर्वाद घालो आनी आतां 14,000 शेल्यो 6,000 उटां आनी 1,000 बैलांची जोतां आनी 1,000 बायल गाडवान इतलें गिरेस्तकायेक तो पावलो त्या भायर ताका जमल्ले 7 पूत आनी 3 दुवो पयले दुवाचें नांव पारवीन दुसऱ्याचें चांदनी आनी तिसऱ्याचें काली बोवाय आख्या गांवान जबाच्या दुवा इतलो सोबीत आनी बायल्यो नासल्यो आनी तांच्या बापायन पुतान बरोबर तांकांय दायजीपणांत वांटो दिलो आनी हाच्या उपरांत जॉब आनीक आख्या 40 वर्सां जियेलो आनी तांकां चवथे पिडकेक परीन आपले भुरगीं पयलीं उपरांत लांब ऊंक जिवन म्हातारे पिरायेन जॉब मेलो देवाचें उतोरें जबाब तुज्या मुखामळाचो पडझड सर्वेस्परा तुज्या चाकरांचेर फाकोय गिन्यान आनी जानवाय म्हाका दी कित्याक हांव तुजे आज्ञांचेर पातयेता म्हजे कोस उपदादले आयले ते बऱ्याक आयले असो हांव तुजे नेम आयकूंक पावला जबाब तुज्या मुखामळाचो पडझड सर्वेस्परा तुज्या चाकरांचेर फाकोय तुजे कायदे प्रमाणीकपणाचे हें हांव जाणा सर्वेस्परा तुजे तळमळे धाडलेले ते विस्वासपणान धाडले तुज्या परमणे सगळीं रोसनां तोपता कित्याक सगळोच वस्तू तुजी चाकरी करता जबाब तुज्या मुखामळाचो पडझड सर्वेस्परा तुज्या चाकरांचेर फाकोय हांव तर तुजो चाकर म्हाका गिन्यान दी तेन्ना तुजी कुशी म्हाका सजमतली उदकांतपणे जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाचे मनशाक सजमणी मेळटा जबाब तुज्या मुखामळाचो पडझड सर्वेस्परा फाकोय उद्गार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासता कित्याक सर्गींच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानाक उक्ते केले सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं तुमचे सवे आसूं लुका परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान महिमा तुका सोवी
ते बेस्तूर जाण कुशाल बोरीत जावन परत आयले. तांणी म्हळें, सायबा, तुज्या नांवान देंवचार पर्यंत आमकां कालते जाली. आनी ताणें तांकां सांगलें, वीज कसो स्वर्गांतावन पडलेलो हांवें चोयतनाक देखलो. चोत्राय दुरात सोरोप आनी विचू आनी दुस्मनाची सगळी पदवी पांयां तोडा मस्तूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला. आनी कांय एक तुमकां वायट जायतशें ना. तरी पूण देंवचार तुमकां कालते जातात म्हूण खुशी जावचे भाशीक तुमची नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसात म्हूण कुशाल जायात. त्याच वेळार पवित्र आत्म्याचे कुशालकायेन बरून जेजून म्हळें, बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो आनी सुपुल्यांक त्यो उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका वाखाणटां. ओय बापा, तोरेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा. आनी पुताक कोण तो कोणूच नकळो बगोर बाप. आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो बगोर पूत. आनी बाप दाखोवन दिवची पुताक खुशी आसा तो मनीस. आनी आपल्या शिसां वाटेन वळोन ताणें म्हळें, तुमी पळयतात ते पळयतले दोळे भागी. तर हांव तुमकां सांगतां, तुमी पळयतात ते पळोवंक जायते प्रवादी आनी पातशाय आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकांय आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्त. भावणू, ह्या दिसांनी एक प्रश्न जायते जाणांच्या काळजान मनांत उप्रासता तो असो, जायतीं मागणी आमी देवाक उबारली आनी देव आमची मागणी आयकोना काय, देवाक आमचे मागणी पावना काय. ह्या वायट परिस्थितींतले संवसाराक राखूंक देवान जायना काय, हो प्रश्न सगळ्यांक जायते जाणांच्या काळजान उप्रासता. जायती आमची मागणी, पूण तरी आसतना देव आमकां आयकोना काय. जोबाक असलोच कितें प्रश्न पडलेलो आनी ताची घोरकान ताका म्हणटाली, पळय, तूं सात्वीक मनीस असो जियेता, तूं बरे भाशेन जियेता, मागणें करता, पूण तरी आसतना देवान तुजेर हें वायट धाडलां. देवाक शिराप आनी मोर. जोब आपल्या वस्तुंगी जायतेंच उलयता आनी तेन्ना शेवटाक जेन्ना देव आपलें दर्शन ताका दिता, तो म्हणटा, हांवें म्हज्या वेती प्रमाणे म्हज्या गिन्यानान प्रमाणे हांव उलयलो, पूण हें सगळें हांव फाटीं घेतां, कित्याक देवा हांवें तुका पळयलां. देवान म्हाका आपलें आसणें फावो केलां. आनी ह्या पासत देवाक तो दिन वाजता. देवान म्हज्या मागण्यांक कान दिलो. आनी आमी पळयता, जोरी आदीं ताचें जायतें लुकसाण जाल्लें, जायतें वायट ताचेर आयिल्लें, देव ताचेर आशिर्वाद घालता. आनी हें कितें ल्हान ल्हान भुरगीं सजमतात. आनी ह्या पासत जेजू आयच्या ह्या शुभ वर्तमानांत बापाक दिन वाजता. बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो, पूण सुपुल्यांक त्यो उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका वाखाणटां. एक घडीक जोरी तर आमकां दिसता देव आमचें आयकना, जाल्यार आयच्या दिसा ही वाचपां आमकां कितें भाशेन एक धीर दिता, बोरवांचो दिता. देव आपलो जबाब दितलो. देव आपलें आसणें आमकां फावो करतलो. देव आपली जाणवाय आमकां दितलो. ही जाणवायेक उक्ती रावंक आमचीं काळजां मनां ह्या देवाचे जाणवायेक उक्ती कर म्हूण आमी मागुया. आनी आमकां सजमना तेन्ना देवाचेर पातयेवंक आमकां कृपा आनी बोड हे मिसान फावो कर म्हूण आमी कोतकोत्यान मागुया. हें तेणें म्हाका आनी तुमकां फावो जावं. आमीन. सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना. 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 गोड आनी आत्मो तुका दिता बापा. गोड आनी आत्मो तुका दिता बापा.
सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना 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 तूच आमच्या आत्म्याक राजवचलोय बापा तूच आमच्या आत्म्यान राजवचलोय बापा सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना सर्वेस्परा मानून घे आमची दाना भोव दयाळ बापा जेजून कुर्सार किळायल्ल्या बलिदाना वरवीं सगळ्या संवसाराचे अपराध तूं काडून उडयले तेंच बलिदान आतां आमी तुका समर्पितांव ते मार्कूस आनी सेलेस्तीन आमचे भयणीक फावो कर म्हूण आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारतांव सर्वेस्पोराक आमचे देवाक दिन वासुया ओ शमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर्व पदवीदारा आनी सासणाचे देवा सोर्व काडी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरमतांव जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टांव तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेमोत येण्याक ओतरेकतांव देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव पवित्र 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 दोळबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान उंचर्गीं तुका जोय जोय सर्वेस्पोराची नावी येता ताका जोय उंचर्गीं तुका जोय जोय बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कुस्ट मरण सुंगवेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराची ही रगत पातकांची बोगचणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हे म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोटपोर गोटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जीवच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी ओ जिविताचो उंडो आनी चळवळीची काल्स
तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेवची कूड आनी रगत सेवतोल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन पापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्ता तुजें पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्योन जुजे तिचो भोव निर्मळ पोती, भाग्योन दुर्दुता आनी सोर्फ काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदविदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. देव आपले जाणवाईन आमकां जबाब दिता. ओ जबाब ताचो घेवंक आमकां काल्तिकाय मागुया आनी जेजून शिकयले मागणी आम बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बोगचितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओद्रेकताव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकातांतली आमकां वाटाय. राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमतांक उडय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजबोड चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक कुशालकायेन शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराची पाप पडली आमची कापूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप पडले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप पडले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती शेडयेच्या जेवणाक आपुल्या दितली आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुजे काच सुद्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमियांक येता आसतना एकूच प्रार्थुया. सर्वेस्परा मार्कुस तुज्या पुता आनी सेलेस्तिनान तुजे दुवीक ह्या संवसारान जियेतना जेवचो जिवो सांदो तुवें केली आनी ताच्या मासा रोगतान पोसली देखून तुका आमी दिनवासतांव आनी तांकां आतां तुज्या भक्तां बराबर ताचे मोहिमेंत दोयाळपणान वांटो दी म्हूण तुजे लागीं विस्वासान मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर्व पदवीदार दीव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा.
देवाचे व्हड उपकार भावात ना तुय भावात वाटा विश्वास ना तुय विश्वास पेटा शेल्ली कालीस मोगान चलता तुका लागून ओब्रूक माये नेणार मनशाक जन्माय येता दुखी जाल्याक बुजवण मेळटा पापरोटोल्याक माफी